आमचो Bapa kutangkatnya Wondon ko'y masasnan Bapa kutangkatnya Wondon ko'y masasnan बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावें Amen. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणांनो, म्हाका पाव रे म्हणून आमच्या आकांताच्या वेळार कोणाच्याय मुखार वचून आमी आमचे हात जोडटल्या जाल्यार आमकां त्या मनशाचेर भावार्थ, बरवासो आनी विस्वास आसूंक जाय. मनशा सवें जोर आमी अशे तरेन वागतात जाल्यार सर पदवेदार देवा सवें कितें? ह्या संवसाराच्या रचणाराचेर आनी सांबाळणाराचेर आमचो कितलो भावार्थ, बरवासो आनी विस्वास आसा. आयच्या सेवाधर्माचो विशय सायबाक कोणाशी म्हूण वेतल्या आमी ह्या मिसा बलिदानान आमकां आमचो भावार्थ कोलावंक आनी तो अखंड करूंक आमच्या जोण एकल्या खातीर मागुया. आनी कल्पना मोतीन धरून सायबा कोणाशी म्हूण आमी वेतेल्या ही उतरां मनान धरून सवार पोटी गोरी जेजूशी वसोंक आमी चुकलेल्या खातीर ताचे वरवीं कृपा घेवंक चुकलेल्या खातीर जेजू आमकां जिविताचो उंडे ओडकूंक चुकलेल्या खातीर असल्या आनी दुसऱ्या पातकांचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोदपदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून आनी नोडान सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. हे पासत घेवन सदां सांगपार मारीक सगल्या देवतांनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोद परवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumia kakutku, sumia kakutku, kakutku. Krista kakutku, Krista kakutku, देवाक सगले देण्यां खातीर दिनवासून म्हणुया. मोहिमा देवाक उंचर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेश्वरा देवा सर्गींच्या राया सोर पदवीदार देव बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वखणटा. सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्याच पुता सुम्या देवा देवाची शेळी तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूत कर.
तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. एमीस आमी भेटयता आख्या एकारान जाल्यांच्या पवित्र सभे खातीर एक कुटुंबान देवाचें आसने आसोंक, सगले परिस्थितीन आमी जेजूचें आसोंक आनीक आमच्या गांवांत आसलेल्या भुरग्यांचेर, तरणाट्यांचेर, कुटुंबांचेर, परदेसांत पयस आसलेल्यांचे पिडेंत, कोश्टांत, आडकुडींत आसलेल्या खातीरूय मागुया. देवा आमच्या बापा, तुझ्या भुरग्यांक एका मनाची आनी एका काळजाची तूं कोत्ताय. सदां तोखतेल्या सुखाचेर आमची काळजां तीर करून दवर. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता, राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. जोशुएच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी जोशुएन इस्रायलाच्या सगळ्या कुळांक सिक्के गांवांत एकठांय केली. उपरांत ताणें जाणट्यांक, फुडाऱ्यांक, नितीदारांक आनी इस्रायलाच्या धर्मशास्त्र्यांक आपयले आनी ते देवा मुखार आयले. तेन्ना जोशुएन सगळे परजेक म्हणलें, सर्वेस्पराची सेवा करूंक तुमी तयार नात जाल्यार कोणाची करतल्यात ते आयजूच विंचून काडात. नदीचे पलतडी तुमच्या पुर्वजांनी सेवा केली त्या देवांची, वो तुमी आतां जियेतात त्या देशांतल्या आमोरीतांच्या देवांची. पूण हांव आनी म्हजें कुटुंब सर्वेस्पराची सेवा करतले. परजेन जबाब दिलो, सर्वेस्पराक सोडून दुसऱ्या देवांची सेवा करूंक आमच्या मनान नाच. कित्याक सर्वेस्परा आमच्या देवानच आमकां आनी आमच्या पुर्वजांक इजिप्ताच्या देशांतली गुलामपणाच्या घरांतली भायर काडली आनी आमच्या दोळ्यां मुखार व्हडली अजापां केली. आनी आमी चलतल्या ते सगळे वाटेर आनी आमी वेगवेगळ्या लोकां मदल्यान वेताना आमकां सांबाळली. देखून आमी सर्वेस्पराची सेवा करतले, कित्याक तो आमचो देव. देवाचें उतरें. देवाचे उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. सगळीं म्हणयात, चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. सगळ्या वेळा सर्वेस्पराक दिनवासतलो. ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठांचेर आसतली. सर्वेस्परा सवें म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा. हें आयकून खालत्यांक भोगतलो संतोश. जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. सर्वेस्पराचे दोळे बऱ्या मनशांचेर आसात. तांच्या मागण्यांची बोब ताच्या कानार पावता. सर्वेस्पर खोट्या मनशांक पाट वळटा. प्रितुमे वेलो तांचो उगडास नाच कोत्ता. जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. बरीं मनशां उलो मारतात. सर्वेस्पर तांचें आयकता आनी सगळ्या आकांतांतली तांकां निवारता. जांचें काळीज दुखवलां, कंतवलां, तांचे सरशी सर्वेस्पर आसाच. जांचें मन कळवळटा, वळवळटा, तांचेर सर्वेस्पर हात ओडटा. जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात,
सर्वेस्पोर कितलो मोबाल गोड. बऱ्या मनशांक उपद्री गोश्ट बारी ओडचितात, पूण त्या सगल्यांतलो सर्वेस्पोर ताका निवारता. सगळीं ताची हाडां राखता, एक पर्यान तो मोडूंक दिवचो ना. जबाब: चाखून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पोर कितलो मोबाल गोड. खोट्या मनशाक वायटांतल्यान मरण येता, बऱ्या मनशाक जळटा ताका खास्त पडटली. आपल्या सेवकांच्या ओतम्याक सर्वेस्पोर तारण दिता, ताच्या गोपांत आसरो सोदतल्यांक तो कधीच कास लावचो ना. जबाब: चाखून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पोर कितलो मोबाल गोड. बागयोन पावलून एफेसकारांक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्ताक मान दिवचे खातीर एकामेकाक खालती रावात. बायलो सौम्या कश्यो आपल्यो घोवाक खालत्यो जावंक जाय, कित्याक जसो क्रिस्त कुडीचो मुणगे पवित्र सोबेचो. सोबेच्या सोनवारार आनी मस्तक, तसोच गो आपले बायलेचे मस्तक. आनी जसो पवित्र सोबा क्रिस्ताक खालती जावंक आसा, तश्योच बायल्यो आपल्या घोवाक सोगटा खालत्यो जावंक जाय. पोतिनो, क्रिस्तान पवित्र सोबेचो मोग केलो आनी तिका खातीर आपलो जीव दिलो. तशेंच तुमी तुमच्या पोतिनीचो मोग करात. तिका पवित्र करूंक उदकाचें स्नान दिवन आनी सोब उच्चारून ताणें तेका नितोल निर्मोल केलें. आपणा मुखार मोहिमेन पोडजोडली. कोत वो मिरी नासलोली वो कसलें कितेंच नासतना, पूण पवित्र आनी निश्कोलूंक तिका करून दवरचे खातीर ताणें अशें केलें. हेच पोरीन आपलो मोग कोत्ता तसो पोतिनी आपल्या पोतिनीचो केलो. आपले पोतिनीचो मोग करूंक कोत्ता तसो आपलोच मोग कोत्ता. खंयच्यानूच मनीस आपले कुडीचो दुवेच करिना, पूण ती पोसता आनी तिचो बरो पोरामोस कोत्ता. क्रिस्तूय पवित्र सोबेचो ताय तशेंच कोत्ता, कित्याक ती ताची कूड आनी आमी ताचे जिवे सांदे. देखून दादलो आपले आवय बापायक सांडलोलो आनी आपले पोतिनींक एकटवतलो, आनी ती दोगांय एक जातोलीं. ह्या गुटाक खोल सोजमणी आसा, कित्याक आमी पवित्र सोबेक तो सोंबोन जाता म्हूण हांव सांगूंक सोदतां. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक आमी सगळीं उबी रावया. Sorvesporak, sui, sui, sorvesporak. Sorvesporak, sui, sui, sorvesporak. Sorvesporak, sui, sui, sorvesporak. Sorvesporak, sorvesporak, sui, sui. Jesu bapaci, utor tu, tacia mokaci koborsa. Jesu kaluka uzwartu, amka bapaci baokie. Sorvesporak, sui, sui, sorvesporak. Sorvesporak, sui, sui, sorvesporak. Sorvesporak, sui, sui, sorvesporak. Sorvesporak, sorvesporak, sui, sui. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. तुमचेही सवे आसो. जुवांवा पोरमाणे जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान. महिमा तुका सौम्या.
जेजूच्या शिसांतल्या जायत्या जाणांनी म्हळें तो सांगता तें कठीण लागता, कोणाच्यान तसलें आयकून घेवंक जाय. हाका लागून आपले शीस अशे गुणगुणटात म्हूण आपणाचीच वस्तुंकी जाणां जावन जेजून तांकां म्हळें, हें मानून घेवंक तुमकां जोड लागता. आनी मनशाच्या पुताक आसलो तुंय चडटाना तुमी देखशात जाल्यार आत्मो की जीव दिता, मास कित्याकूच उपकारो ना. तुमकां हांवें सांगल्यान तीं उतरां आत्मो आनी जिवीत, पूण तुमचे मदें विस्वास दवरिनात तसलीं कांय जाणां आसात. कोण कोण विस्वास दवरची नासलीं आनी कोण आपलो घात घेतलो आसलो तें जेजू पयलेंच तावन जाणा आसलो. आनी ताणें म्हळें, देखूनच हांवें अशें सांगलां, बापाक करचें हें देणें घेतल्या बगर कोणूच म्हजेशी येवंक शकना. हे उपरांत ताच्या शिसांतले जायते जाण फाटीं सरोन गेले आनी ताच्या सांगाता आनीक भोवना जाले. जेजून 12 जाणांक म्हळें, तुमी वचोंक सोदतात? सिमांव पेद्रोन ताका जबाब दिलो, सायबा, कोणाशी म्हूण वेतेल्यो आमी? तुजीं उतरां सासणाच्या जिविताचीं. हातूं देवान संस्कारलो म्हूण आमी सोत मानून घेतलां आनी आमकां खात्री आसा. जेजून तांकां जबाब दिलो, तुमकां 12 जाणांक हांवें विचून काडल्यात की ना? तरी तुमचे मदलो एकलो देंवचार. जेजू क्रिस्ताचें शेवटतो माने. फकाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबलिंदो, आयज ह्या सद्या काळाच्या 21व्या आयतारान कांय बरो आमकां विशय दिला, कोणाशी म्हूण आमी वेतेल्यो सोम्या. मोगाळ बाबलिंदो एक काणी आसा खंय एक तरणाटो आश्रमांत जॉयन जालो. आश्रम म्हणटा तें सारकें एक बोन कशें. आनीक हो तरणाटो आश्रमांत गेलो तेन्ना तांचो गुरू म्हळ्यार व्हडलो वडील आसलो, ताणें एक कायदो सांगलो खंय ताका. व्हडल्यांतलो व्हडलो कायदो, ह्या आश्रमांत म्हळ्यार ओगेपण सांबाळप, उलोवप ना, ओरोसभर उलोवप ना. आनी तें ओरोस सोंपता तेन्ना थोडें तुका कितें दिसता तें सांगपाचें. म्हणटूच ह्या तरणाट्यान खंय हें एक ओरोस काडलें सोंसणिकायेन. आनी मागीर तें ओरोस सोंपतच गुरूशी गेलो आनी तें कितें सांगपाचें आहा तें सांगलें. कितें सांगलें? तुज्या हिंगा आश्रमांत ही खाट पडे आहा ती सारकी रिबोर. ओरोसभर खाटीचें चिंतलें. मागीर दुसऱ्या वर्सान भितर सरलो आनी दुसरें ओरोस काबार जातूच गुरूशी गेलो आनी म्हळें, तुजें जेवण हांगा बरें ना. आख्खें ओरोसभर जेवणाचें चिंतलें आनी जेवण बरें ना म्हूण. मागीर तिसरें ओरोस खंय आयलें आनी तिसरें ओरोस ताणें काडले उपरांत गुरूशी गेलो आनी म्हणलें खंय, आपूण सोडटा, आय क्वीट, हांव सोडटा. आनी गुरून म्हळें खंय, बरें केलें तुवें, तूं सोडटाय जाल्यार तुजी खुशी. कित्याक हे 3 वर्सां तूं खुशाल नासलोय. सगल्यो गोत तूं कंप्लेन बॉक्स, सगल्यो गोत कोडी काडप, सगल्यो गोत चुकी काडप, सगल्यो गोत तूं खुशाल नासलो. सोडटाय जाल्यार हांव तुका फोर्स करीन. वय मोगाळ बाबडिंदो, अशेंच कितें आयज आमी तिनूय वचपांतल्यान पळयता. विस्वाशीपण, देवाक चिकटून रावपाचें, जेजू म्हजो तुजो सुमी म्हूण ओळखून घेवपाचें वो सोडून वचपाचें, असलीं वाचपांतल्यान आमकां संदेश मेवता. पयल्या वाचपांत आमी पळयलें जोसुवाच्या पुस्तकान, जोसुवा आपूण मोदच्या आदीं सिकेम ह्या सुवातेर इस्रायल पोजे लागीं विचारता, तुमी आतां हुंयच्या देवाक बुजोवंक सोदतात, हुंयच्या देवाच्या फाटल्यान तुमी वचोंक सोदतात, तुमी ताल परतोरी त्या देवांक बुजलोल्या त्या देवांक, वो आतां तुमी हांगा अमेरिकाच्या देवांक बुजल्यान ते भाशेन हो हांव देवाक, खऱ्या देवाक बुजता, खऱ्या देवाक नमस्कार करता. त्या देवाक, त्या देवान तुमकां सोडयल्यान, त्या देवान तुमकां इजिप्तांतले भायर काडल्यान, तुमकां सुटका दिल्या, तुमच्या सांगाता आसलो, त्या खऱ्या देवाक तुमी नमस्कार करतात, ताच्या फाटल्यान वेतात. आनी कांय बरें ही लोक म्हणटा तुजो देव एके भाशेन आमचो देव, खरो देवाक आमी नमस्कार करतले, ताचे फाटल्यान वेतेले. ताणें तांकां फोर्स करूंक ना जोसुवान, तुमी विचून काडात,
हांव आनी म्हजें कुटुंब जाल्यार हे खऱ्या देवाक विस्वासी रावतल्या आनी ती मानून घेतात, ओळखून घेतात आपली चुकी. खरो देव तांकां सोडयता, खरो देव तांचे सांगात आसलो आनी आसतलो असले मनान ताका ती ताचे फाटल्यान वेतात. आनी आजच्या शिववर्तमानान आमी पळयले हे जुवांचे शिववर्तमान अविस्व सवो हे 3 आयतार सुमार मायज आमी जेजू जिविताचो उंडो, हांव स्वर्गांत जावन देंवलोलो उंडो, म्हाका खाता तो सासणीक जिवीत जियेतलो असलें जेजून सांगत आयलो. आतां कितें जालें, ह्या जायत्या जाणांक कोटींग लागलें. हो आतां आमकां आपलेंच मांस रोगोत खावूंक आनी पिवूंक दितलो, तो आपणाक एके भाशेन तांच्यांनी सोदमानूंक जावंक ना. आनी त्या खातीर हें आगोड लागलें तांकां आनी त्या खातीर जायते जाणां सोडटात. आनी आमी पळयता जेजू हें जाणां जावन तांकां विचारता, तुमी वचोंक सोदतात? जेजू फोर्स करिना, चॉयस दिता, फ्रिडम दिता, तुका सोदतेन विचून काडूंक ताका एके भाशेन आमंत्रण दिता. आनी आमी पळयता सगल्यांच्या नांवान पेद्रू काय बरीं उतरां म्हणटा, सुम्या कोणाशी म्हूण आमी वेतेल्या, तुजे सवे आहात उतरां सासणीक जिविताची, तूं देवान मागलोलो संस्कारलोलो म्हूण आमी मानून घेता. कांय बरीं उतरां बावडटाची. आनी त्या खातीर मोगाळ बाबडींदो आमी पळयता असलें जिवीत आमी जिवंक भाग्यवंत पावलो. आयच्या दुसऱ्या वाचपान एफेसकारांक बरयले चिठीन सांगता, जेजू आमी विस्वासी राव, आमच्या आपोण्याक आमी विस्वासी राव, आमी जेजूक चिकटून रावंक. आनी अदी करून कांय बरी सोयरीगत दाखयता, जेजू मस्तक आमी फांटे आनी एकल्याक आपणे दिला ते विस्वासीपणी जिवंक. आनी अदीक करून काजाराच्या बाबतींत तो सांगता, एक दादलो आनी एक बायल आपले आदले सोडटली, आपले दुसरे फॅमिलीक सोडटली, एक नवो गोराबो घडटली. हे एके भाशेन फिडेलिटी आमी म्हणटा, विस्वासीपणान आपणे कुशे मनान जिवंक आपूण फुडें सोदतली. हें कांय बरें सांगता. तर मोगाळ बाबडींदो आमी पळयता जेजू कित्याक सोडलो काय ताणी, जेजू कित्याक तेणें जायत्यांनी सोडलो. पयले सुवातेर प्रेज्युडीस म्हणटा तें उतर आसा, म्हळ्यार ती जेजूक म्हणटाली हो कोण, तेवूय मरे तो जुजेचो पूत कार्पेंटर. आनी त्या खातीर आमी पळयता जेजूक जायते फावटी जायत्यांनी सोडलो, जेजूचो पाटलाव करीक ना. फारीज देव 2 वर्सांचे दुसऱ्या देखून कित्याक ते म्हणटात हो आमचे भाशेचो, आमी ताका वळखता, भायल्यान ताका आमी वळखलो. हें बायसनेस आमी म्हणटा तांचे सवें आहलें आनी त्या खातीर जेजूक तिणी जायते सोडून दिलो. दुसरे सुवातेर आमी पळयता ह्या बायसनेस आमी म्हणटा नाझारेथाचें कितें बरें येवचें आसा, गालिलियाचें तुमी कितें बरें प्रवादी आयिल्लो म्हण पळयला, असलीं उतरां आमी पळयता. आनी दुसरे सुवातेर कित्याक जेजूक जायते जाणी सोडलो काय, वर्डली एटॅचमेंट म्हळ्यार संवसारी बुलोवण्यो जेजूच्या फाटल्यान वचपाक जायत्यांक आडायतात. देखीक एक तोदनाटो जेजूशी आयिल्लो आनी ताणें म्हळें हांवें सासणाचें जिवीत जिवंक कितें करूंक जाय. हांवें काय बरो जेजू ताका सांगता, सगळें सोड म्हजे फाटल्यान यो. ताका दूख भोगली, तो दुखेस्त जावन गेलो, खुशाल जावन वचोंक ना. जेजू ना तेन्ना तो दुकान, जेजू ना तुका सूख ना, आनी त्या खातीर दुखेस्त जावन गेलो. आनी त्या खातीर संवसाराची वस्तू जुदासाक आमी पळोवया, जुदासाक पयशांची आस जाली आनीक ह्या पयशांक लागून ताणें जेजूक विंकलो आनी मागीर तो सुकेस जालो ना, दादोस जालो, जीव देवन मेलो. म्हणटूच हें वर्डली एटॅचमेंट, संवसारी आशा जायत्यांक जेजू सोडशिल्लीं पयस वतात. आनी तिसरे सुवातेर चॅलेंज, जेजू चॅलेंज करता, नवें जिवीत जिवंक आपयता. आनी त्या खातीर थोड्यांक बरें लागता, आवय आमी आहात तीं बरीं, जेजू फाटल्यान गेलो जाल्यार आमी हें सोडूंक जाय, तें सोडूंक जाय, आमचें आदलें सोडूंक जाय. आनी त्या खातीर चॅलेंज आहा ती थोड्यांक मानोंक ना. त्या खातीर जेजून फील गूड प्रिचींग म्हणटा आमी, बरें गॉड गॉड सांगोंक ना. ताणें कितें सांगलें, नेहरू रोड ओशीर दारवंट्यांतल्यान ही वाट चलोवंक ताणें तांकां आपयलें. आनी त्या खातीर ओशीर दारवंटो खंय पावयता तेंय ताणें तांकां सांगलें, सासणीक जिविता. त्या खातीर मोगाळ बाबडींदो आयज तुजो म्हजो जबाब कितें जावूं दी. पयले सुवातेर आमी डिसायड करुया, आमी विचून काडुया. जशें जेजुआन इस्रायल पोजे लागीं विचारलें, तुमी कितें विचून काडूंक सोदतात, खंयच्या देवाक तुमी नमस्कार करूंक सोदतात, खऱ्या देवाक. आनी त्या खातीर आयज तुकाय म्हाकाय हो विचार आसा,
वी मस्ट डिसायड आमी विचून काडूंक जाय कोणा फाटल्यान आमी वेतेल्या आनी ते एक एकल्याचेर आसा कोण कोणाक फोर्स करिना जेजू फोर्स करिना पूण आमी जाणाव सगळें जिवीत कोणान तावन आयलां आमी रोसनाराची आमी किरीत भाशेन ओळख घेवंक आनी ताचे फाटल्यान वचपाक आमकां किरीत भाशेन आयचो हें वाचपा आनी हो संदेश त्या खातीर आमी विचून काडुया डिसायड करुया सोदून काडुया आमचें जिवीत खंय आसा कोणाक फाटल्यान आमी वेता कोण म्हजो सोडवणदार असल्या मनान दुसरे सुवातेर आमी एक पावटी विचून काडल्या उपरांत आमी विस्वासी राव विस्वासीपणान जिव आनी त्या खातीर सगल्यांनी आमी विचून काडल्यान चडशे तुमी हिंगा काजारी आहात हांव एक पाद्री आसा सिस्टरी आहात मोगाळ बाबडीन आमी विचून काडलां कोणें फोर्स करूंक ना जबरदस्तीन आमकां आपोणें दिवंक ना तर हें विस्वासीपणान आमी जिवोवची गरज आसा कांय बरें जेजू आयज दुसऱ्या वाचपान भाग्यवंत पावलो एफेसकारांक बरोवन सांगता विस्वासीपणान जियात गोव बायलांकूय उलो मारता त्या खातीर सगल्यांक लागता तें आंकवार आहाय आंकवारपणाचें जिवीत जिवप काजार जालाय काजार एक बायल एक गोव असलें विस्वासीपणान जिवीत जिवप आमी मोठभाशी कशी जे आपोणें देवान दिलां तें आपोणें विस्वासीपणान जिवप आनी त्या खातीर जेजू तुकाय म्हाका असलें जिवीत जिवंक आपयता आनी तिसरे सुवातेर एक फावटी आमी विचून काडल्या उपरांत विस्वासी रावल्या उपरांत आमी मोगाळ बाबडींतो हें देवीक जिवीत आमी अणभवूंक त्या खातीर जेजू म्हणटा म्हजेशी येता तो सासणीक जिवीत जियेतो ताका नवें बोड मेवतलें तुमी आयज दिसाक एक दोन पावटी जेवतल्यात कित्याक जेवतात आमी जेवण आहा म्हणून ना आमी जेवता कित्याक आमची कुडीक आयज गोठाय जाय आमी काम कोत्तेल्या आमी हांगा थिंगा वेतेल्या आनी आमची कुडीक भलायकी जाय तेच भाशेन जेजू तुका म्हाका ही गोठाय जाता आपल्या उतरांतल्यान आपल्या जेवणांतल्या साक्रामेंतांतल्यान तुकाय म्हाकाय तें बोड जाता डिवायन लायफ देवीक जिवितान वांटो घेवंक आमकां संदी मेवता तितली पावटी जेजूशी वचूया आनी हे भाशेन मोगाळ बाबड्यो आदार आमकां मागुया तर कोणाची शेकी मेळून आमी वेतेल्या कोण म्हजो देव कोण म्हजें देव खरो देव सगल्या काळजान सगल्या मनान आत्म्यान हे खऱ्या देवाक आमी नमस्कार करूं ताचे सवें आहा म्हणून म्हजो जीव प्राण असतो आमचो रोम आनी तो शेवट हें ओळखून घेव आनी तेच बरोबर जेजू हो देवाचो जिवो उंडो म्हाका तुका जिवीत दिवपी गोठाय दिवपी बोड दिवपी वाटसुऱ्यांक तो आमकां सांगा ते असल्या मनान सगले परिस्थितीन जेजूशी वचोंक आनी आमचें आपोणें देवान तुका म्हाका दिला तें विस्वासीपणी जिवंक एक एकल्याक हे मिसान कुरपा आनी आदार मागुया आनी उबी रावन आमची बाबार्ताची स्वता पुरगटून म्हणुया सत मानता देवा सोर पुरवेदार बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो आंकवार मारितायन सोलमलो पोंस काल ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो ताका निगी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सुरपुरवेदारा देव बापाच्या उजव्याक बसला तुयें शिव्यान मेल्ल्यांची मुसबी करून घेतलो सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकतार पातकांचे भोगसणे कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन देवा मुखार आमी गोडजिवंतान देवाशींच आमी शेकी मेळून वचोंक जाय असले मनान आमची मागणी बापाशीं दवरुया आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या जिविताच्या अणभवांतल्यान आनी देखींतल्यान आपणाचेरूच चड पातयेतल्या समाजाक देवाच्या बळाची पदवेची आनी शक्तीची वळख दिवंक देवा लागीं मागुया आमची मागणी आयकून घे बाबा आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपूण ह्या संवसारांत
2 दिसांचे वाटसूर म्हूण वडकून घेवन पोरजेचे बरे तरेन निगा घेवंक देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आयज जायतीं जाणां उदरगतीच्या उंचल्या पांवड्यार आसात. असल्या मनशांनी देव आपणाच्या गिन्याना आनी जाणवाये परस व्हडतो हें सोत मानून घेवंक आनी सजमूंक देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आयज जायते जाण आपल्या कोश्टां आनी आडकोड्या वेल्यान आपणाचो बावाट आनी विस्वास सोडून दिता अशें दिसता. असल्या मनशांनी देवाचेर पातयेवंक आनी धिरान आनी बोळान सगळ्या वायटांक फुडें करूंक देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. बोसुगींचे बापा आमची मागणी आयकून घे. आमच्या मनान काळजांत असलेली मागणी, आमची कुटुंबाची मागणी, संसाराची गरजो उदी करून संसारात शांती सवस्के आसच्या. अफगानिस्तानी स्वातेचेरूय तुजें आसने आसूंक आमी मागता आनी आमच्या मागण्यांक दोयेन कान दी. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमीन. देवी आमची भेटो काट्या आमची काळजां तातून घालता आमची मनां तूं कोरविता स्वीकार कोर म्हूण रातून मागता. आमचे सुख सोडबेटोयता मानून घे म्हूण विनोद करता. म्हज्या भाव-भयणींनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोदपुरविदा देवापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या हातांतल्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोद मानून घेवं. सर्वेश्वरा, एकेच बोली वरवीं आमकां तुजी आपणायलोली पोजा तुवें करून घेतल्याय. दयाळपणी तुजे पवित्र सभेक एकवटान आनी शांतीन सांबाळ. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमीन. सर्वेश्वर, तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेश्वरा, आमच्या देवाक दिनवासुया. वयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा, पवित्र बापा, आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जोम नवो जिवीत नवें आपल्या कोश्टां मोदना वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जीवणपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या मोयविवोन सोर प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सोर्गींची. देखून आतां सगल्या देवदूतान भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Sorgani sosar bolla tuja voibova sorgi tu kasoi sorves fora cenavi eta takaso
बापा खरोच तूं पवित्र सगल्या पवित्रपणांची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगत. आपली कुशीन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही मोनशी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरीं जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात ही मनशा रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रोगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वावरत दिलें हें मनशा उगडासाक कोरात. Bavataco good por gotuya. Jesu meno, Jesu জীবন সারা, Jesu novia etolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो ओंडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलाय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आख्खे प्रितुमेंचेर विस्तारलेली तुजी पवित्र सभेचो उगडास कर आनीक फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक फिलीप नेरी आमच्या बिस्पाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवांचो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पडजोडीत मुखामोळ पुडेवंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची आख्या मनशा कुडाची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिचो पोती बागिवोन जुजे बागिवोन दोर्मदूत पेद्रो सांत जुजे वाज आनी सोर काडीन तुका मानवल्यान ते सगल्या भोगतां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोर परवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक. आमेन. जेजून तुका म्हाका देवाचेर विस्वास दवरूं कोणाशी आमी वसोंक फकत एकल्याच देवाशी आमी वसोंक आनी जेजू तुका म्हाका जिविताचो उंडे ओळखून घेवंक आमकां आदार मागून हे मागणें जेजून शिकयलें म्हणुया. आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राय आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारणेक पडूंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान नोतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आ सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें
तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बाबटांचेर दीस घाल. आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी. हातूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शिडये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ओ जेजू जिविताचो उंडो म्हाका आत्मो आनी जिवीत दिवपी ताची शेतेल्याक मेवता सगलें बरेपण आनी आशिर्वाद. ताच्या जेवणाक असले मनान आमी वांटो घेतात ती सगलीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. तुझे पाय मोच्या देवा शांतीना मोच्या ओतम्या तू एकलोच म्हाका राखताय तू एकलोच आदार दिताय.
Sorfis poracia gopan, Shatrau tu mocia otmia, Toe klos mozo soda, Borvaso ari viswas, Devachas atanasa, Makaman aniptaro, Toe klos moche koro, Devakau shernayeta. Tachirus viswas dovor, Sodat rau tachir patio, Galtu Jeus que socle, Solves foracia calza. प्रार्थना. सुर्गींच्या बापा, तुवें काकलुतीन आमकां दिल्लें जेजूचें मांस आनी रोगोत आमच्या पिढीस आत्म्यांक भरपूर भलायकी दिवं आनी सगळें आमचें जिवीत तुका मानता तसलें जावं जाग आमचीं काळजां उर्बा ओदीक वाडोय हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. बसूया. सुमानांची कार्यावळ ह्या सुमानान सकाळीं 2 मिसां सदांचे भाशेन 6:45 कोंकणीन आनी 7:30 इंग्लिशीन. हो आयतार सदे काळाचो 21 आयतार आनी गेल्ल्या आयताराक आमचें दान जाल्लें कलेक्शन 50,730 रुपया. हें कलेक्शन हें दान दामाऊंच्या मिसाक वेतेलें आनी बॉक्स कलेक्शन जाल्लें 5,500 रुपया. तुमकां सगल्यांक दिनवास. ह्या सुमानाक इगोजेक दान दिलां एक बरो कोरणार 5,000. आमच्या उल्याक जायत्यांनी हें दान दिलां उदी करून फ्लड्स बुट्टी आयिल्ल्या लोकांक आदार दिवंक. सद्याक आयज पासून हें दान जालां तें 1,70,005 रुपया 500 रुपया. तो सगल्यांक तुमकां दान दिल्ल्यांक तुमकां दिनवास. हें दान आमी कारितास गोवा आनी उसगांव ह्या लोकांक पाठयतल्या. येता त्या आयताराक 19 तारीख 29 ऑगस्ट दोतोनीच्या भुरग्यांच्या आवय बापायक कॅटिकिझम आसा. आमी दोतोनीची भुरगीं आहात तांच्या आवय बापायक जमात आसा सकाळच्या 10:30 चुकय नासतना सगळ्यां जांची भुरगीं दोतोनीक आसात तांच्या आवय बापायनी जमातीक सकाळच्या 10:30 वाजता येवचें. फुडल्या आयताराक मिसां इगोजेंत एपुरी सोनवाराक 28 तारखेर सांजेचे 6:30 मीस इंग्लिशींतल्यान आनी आयताराक सकाळीं 6:30 कोंकणीन 8 कोंकणीन आनी 9:30 वाजता इंग्लिशीन.
25 तारखे 25th बुधवाराक सांजे 6 वाजता म्युझिक लिटर्जिकल म्युझिक कमिटी आसा कॉयरांत आमची वाजयतात गायतात तांकां एक जमात आसा सगल्यांनी जी आमची भाव भयणां इंग्लिशीन जावं कोंकणीन मिसान वाजयतात गायतात हे कॉयर मेंबरांनी हे वांटो घेवचो म्हूण मागता नोवेना नाते आमी म्हणटा मोंत सायबिणीची नोवेना सुरू जातली 30 तारखेर ऑगस्टाची तावन नोवेनाची बारीक माहिती आमी फुडल्या आयताराक तुमकां सांगतलो उबी रावया सर्वेश्वर तुमचे सव्य आसो तुमची सोवे असो असोर पुर्विदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मोन तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो आमेन वचून यात कोणाशी आमी वेतेल्या फकत वेतेल्या सुम्याशी ताच्याच नांवान तुमकां धाडटा देवाचे पडोकार Korpa आपली स्वभावातल्या तिका आलो कोणू शकना आपल्या स्वताक तिरांक दवरल्या तिका कसलो कोणाक ताकना खडप म्हळ्यार यावे व्हरतो खडप शिजूप देवाचो खडप पेद्रू गोडी पडलो खडप बागी वचपाचो खडपार आपली स्वभावातल्या तिका आलो कोण शकना आपल्या स्वताक तिरांक दवरल्या तिका कसला कोणाक ताकना